बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या भडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि ती पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस्त झाली. नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझ्या सुम्या असा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. आबळे सुम्याचे सकल नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझ्या सुम्या असा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. आणि देवाचं पूत मुनी चलो नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझ्या सुम्या असा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती देवाचे माई आम्हापासोत विनंती कर. माग्या ये सम्या भडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जनाजला त्याच्या कष्टा आणि कुसोर जीवनपणाच्या आनंदात आम्ही पावशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणाने वत म्हणून आम्ही मागता त्याच ख्रिस्ता आमच्या सम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या देवा गेल्या भडव्या मुझ्या दयेत माका दिला म्हणजे मोत सोडाय सासना सविषय गीतांका येसम्या तर प्रकाशाचे फंफनी समाधाने ते विषय घेऊन आमेन. श्रेष्ठ भडव्या देवसरांच्या खोट्यापणाचे आणि पासांचे आडे कक्का दांडी तुम्ही देवतांका फरमान लिहून प्रार्थना तुम्ही ये सरगा वैल्या पोरींच्या द्वारा आणि बाडव संसारार देवाच्या पदवेन सत म्हणतान देवाक सर्व आणि जेजू ख्रिस्ता एकलाच पुताक तुमच्या सम्याक तो पवित्र गरबी संभवलो अंकार मरिये तामसन मरो पॉन्स लतका तने कष्ट ससले अका कुनसार जडलो मेलो आणि तका निकेपलो दिल्ल्यामध्ये देवलो त्या दिसा मेल्ल्यांतलो जीवन सरगार सडलो पदवेदार पंचाव ज्याग बसला तैतान जिव्यांची आणि मेल्ल्यांची मनसुबी करून तो येतलो सत म्हणता पवित्र सभे भक्तांचे बोक्षणे पुढीचे जीवन पण हसनाचे जीवित आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज आमकां येव तुझी कुशी जशी सरगार जाता तशीच या संसारान जाव. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे सुव्यासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे सुव्यासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे सुव्यासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. महिमा बापा आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या मुखारच्या पहिले एक टेस्टामनी असा आम्ही ऐकूया. म्हजे नाव जेसिंता मंगलोर जावन उलयता जे मातशे फट गुण केल्ल्या खातीर हांव देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. आनी एक टेस्ट म्हणजे दनपार
दूख असले ते गुण केले का ते देवाक अर्घ आणि होगलाप दिता. Praise the Lord. देवाक आमी अर्घ Praise the Lord. दिवया. ती टेस्टामनी दिता. जसिंता म्हणली बहीण तेज्या माथ्याक फोड जाल्ले घाईगे फोडगे घेतले जाल्ले ते या मग्न वेळार त्या समयान देवाचे उतर रिपीट करून भावार्थान मागताना त्या जेजूच्या उतरांच्या बळान तिच्या माथ्याचे घाई कोण जाल्यात आणि तितले मात्र नाही तिचे दोंपराची गाठ दूख असली जेजून गुण केल्या त्या देखून त्या देवाक आम्ही अर्घ दिवया. आमचे माईक अनम्यूट करूया आणि सांगता मेळोन आम्ही थोडो वेळ त्या समयाची स्तुती करूया. हालेलुया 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 जेजू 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 हालेलुया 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 Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, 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 Jesus, Jesus, hallelujah, Jesus, hallelujah, Jesus. hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. hallelujah, hallelujah, ria, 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 ria. Chiara la bara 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 bara. गट्टतला स्तुति करिया गट्टतला स्तुति करिया शियाराला बरा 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 दिबरा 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 हालेलुया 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 जेसु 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 शियाराला बरा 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 हालेलुया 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 जेसु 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, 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 Hallelujah, Jesus. hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Ria, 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 ria. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Jesus, hallelujah, Jesus, hallelujah, Jesus, hallelujah, Jesus, Jesus, hallelujah, Jesus, Jesus, hallelujah. Jesus, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Ria, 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 hallelujah, ria, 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 hallelujah, ria, ria. hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Jesus, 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 Hallelujah, Jesus, hallelujah, Jesus, Jesus, hallelujah, Jesus, hallelujah, Jesus, Jesus. hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Jesus. Hallelujah, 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 ria, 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 di, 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 di. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Hallelujah, Jesus, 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 Jesus. Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus,
Hallelujah, hallelujah, ria, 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 ria. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Arga, arga, arga. Arga. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah. Psalm 91, 1 and 2. Psalm 91, 1 and 2. एकडे बर आमचे दोळे आम्ही दंप्या. दुनिया हात आमच्या काळजाचे दवरया. दुनिया हात आमच्या काळजाचे दवरया. Psalm 91, 1 and 2. जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयात रावता आणि सर्व पदबेताराचे सावळ्यांत वस्ती करता, तो सर्वेस्पराक म्हणता, तू म्हजो आसरो आणि म्हजें कोटे. तू म्हजो आसरो आणि म्हजें कोटे. तू म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. तू म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. तू म्हजो आसरो आणि म्हजें कोटे. तू म्हजो देव, तुजेर दवरता हांव म्हजो विश्वास. तू म्हजो आसरो आणि म्हजें कोटे. तू म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. आज आम्ही त्या परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत वस्ती करची ताची भुरगीं. आज आमच्या भोंवतणी आकांत भरला. आमच्या भोंवतणी अंधकार भरला. आज आम्ही त्या सोम्याच्या पाकाट्याच्या सावळेंत रावन म्हणूंक जाय, जशें चिंतया एक कोंब्याच्या पाकाट्या पंदा पिलां बसून कशें ती ऊब घेतात, तशें त्या देवाच्या पाकाट्या पंदा आमी ऊब घेवंक जाय. ह्या घडी आमी ती ऊब घेवया. त्या जेजूच्या, त्या आमच्या देवाच्या, त्या आमच्या सर्वेस्पराच्या पाकाट्याच्या सावळेंत आमी ऊब घेवया. ह्या घडये ताची ऊब तुका तो दिता. ऊब तुका तो दिता. जेन्ना तो एक अनुभव जाता, आज तुका भोगता हांगासर रावया. कितले ऊब बायले, कितले थंडाय आसूंक पुरो, आज त्या देवाच्या पाकाट्याच्या सावळेन, त्या पाकाट्याच्या भितर तुका आज तो ऊब दिता. ऊब दिता. ती ऊब हांवें आनी तुवें अनुभव करूंक जाय. आज जशें त्या पाकाट्याच्या भितर गेल्ली ती पिलां, ती चिंतात भायर कितेंय आसूं दी, आमकां पडून वचना. आमी ह्या पाकाट्या भितर सुरक्षीत आसा. जावंक पुरो गोण येवं दी, गीद येवं दी, बेना. कित्याक तांच्या आवयच्या पाकाट्या भितर ती सुरक्षीत आसात. तांच्या लागीं येवंकी ती आवय तांची ती कोंबी सोडिना. तसोच आमचो देव आमकां ताच्या पाकाट्या भितर आराम धरता. आराम धरता. तो ऊब, तसली ऊब आज आमी अनुभव करया. त्या पाकाट्या भितर रावून आमी वयर पळोवया त्या देवाक. ल्हानशा भुरग्यां बरी आमी आज जावया त्या देवाच्या, त्या सोम्याच्या त्या पाकाट्या भितर, त्या सुरक्षा कवचा भितर ल्हानशा भुरग्यां बरी जावया. आमकां असले जाणवाय पुरा बगलेन दवरया. आमकां असले एक्सपिरियन्स उरले संवसाराचे सगळे आमी बगलेन दवरया.
मोगाचें जेजू सुमणे तुमचे भितरल्या कोणे ह्या ल्हान भुरग्या पत्री जायना जाल्यार सर्गीच्या राजाक भितर इकूंक जायना. आमी हर एकल्यान त्या ल्हान भुरग्या परी जायचे, ल्हान भुरग्या परी जायचे. आज त्या देवाक सांगया, तू म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे, तू म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. तू म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे, तू म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. एक घडीभर आज तुजी कसले सिच्युएशन आसूं दी, कसलेय सिच्युएशन आसूं दी, आज तुझ्या मतेंत सैतान आज जावंक पुरो नेगेटिव्ह चिंतनाच घालता. तू कितले मागणे कर, तू कितले उड्यो मार, हे जायना, हे जायना, या प्रॉब्लेमाक सोल्युशन ना म्हणून तो सैतान सांगूंक पुरो. आज ह्या जेजूचेर भरोसो दवर आनी सांग, तू म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे, तू म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. तू म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे, तू म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. जेजू तू म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे, तू म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. जेजू तू म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे, तू म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. जेजू तू म्हजो आसरो आनी तू म्हजे कोटे, तू म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. सांगते रावया, जेन्ना आमी आमचो भावार्थ उसारते आसता, आमचे थंय सोम्याची कृपा वाडून येता. आमच्या जिवितान सैतानान धर्म दवरले ते हर एक वणद कसलोन पडटा. आमच्या जिवितांत आमी जैत देखता. त्या देखून आज सांगया साम 91 तू सांगल्या प्रमाणे, तू म्हजो आसरो, जेजू तू म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे, जेजू तू म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. आज हे उतर म्हणटाना आमी विश्वास दवरूंक जाय ताचे सावळेन, ताच्या पाकांनी साम 91:4 ताच्या पाकाड्या पदां आमी आसरो घेवन आमी म्हणून जावं ती ऊब आमी अनुभव करूंक जाय. दोळे बंद करन आमी ती ऊब अनुभव कर म्हणूंक जाय, जेजू तू म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे, जेजू तू म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. गेलीभर सांगते राव. आज सांगतना ह्या घडये तुका सुटका मेळटा. सांगते राव, जेजू तू म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे, जेजू तू म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. जेजू तू म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे, तू म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. जेजू तू म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे, तू म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. सांगते राव, जेजू तू म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे, तू म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. जेजू तू म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे. आज त्या जेजूक देव म्हणून वळखून घेवन, जेजू तुका मात्र म्हज्या जिविता अधिकार आसा म्हणून सांगून सांगया, जेजू तू म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे, म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. जेजू तू म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे. आज अंधकाराची कसली सकत तुजेर धाड घालूंक शकचिना जाल्यार तू त्या सोम्यांतय आसरो घेताय. केदल्या त्या सोम्यांत तू म्हणटाय, तू म्हजो देव, तुजेर हांव दवरता म्हजो विश्वास. जेजू तू म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे, तू म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. जेजू तू म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे, तू म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. तुज्या पायांच्या शिराण्याची दुख जेजू ह्या घड्या पडटा. केन्ना तू सांगताय, जेजू तू म्हजो देव, जेजू तू म्हजो देव, जेजू तू म्हजो देव, जेजू तू म्हजो देव. लेफ्ट पायाच्या अँकलांत तेन्ना
तुका फुटल्या पर्यंत शिरो फुटल्या पर्यंत तुका दुख एक करंट शॉक जाल्ल्या पर्यंत दुखता जेजू तू थंयसर. म्हजो आसरो, तू म्हजो खोटे, तू म्हजो देव, तुझे दवरता जेजू म्हजो तुका विश्वास. या कडेन आपण जेजू आसा. तू म्हजो आसरो, तू जेजू म्हजो तुका खोटे, आपण तू आसा. म्हजो देव, तुझे दवरता म्हजो विश्वास. जेजू तू जेजू म्हजो तू म्हजो आसरो, तू आसरो आनी म्हजो खोटे, म्हजे तू खोटे. म्हजो देव, तुझे दवरता देव विश्वास. तुजेर दवरता जेजू म्हजो तू म्हजो विश्वास. आसरो, तू जेजू म्हजो तू खोटे, तू म्हजो म्हजो आसरो देव, आनी तुझे म्हजे खोटे. दवरता म्हजो तू विश्वास. म्हजो देव जेजू तुजेर तू म्हजो आसरो, दवरता तू म्हजो म्हजो खोटे, विश्वास. तू म्हजो देव, जेजू तुझे तू दवरता म्हजो म्हजो आसरो आनी विश्वास. म्हजे जेजू म्हजो खोटे. आसरो, तू तू म्हजो म्हजे देव खोटे, तुजेर तू दवरता म्हजो म्हजो देव, तुझे विश्वास. दवरता जेजू तू म्हजो म्हजो विश्वास. आसरो जेजू आनी तू म्हजो म्हजे खोटे. आसरो, तू तू म्हजे म्हजो खोटे, देव तू म्हजो देव, तुजेर तुझे दवरता. दवरता त्या म्हजो जेजूच्या विश्वास. संरक्षणाच्या तू कवची म्हजो भितर आमी आसरो, तू या म्हजे खोटे, तू या म्हजो म्हज्या देव, तुझे पाकट्या दवरता पंदा म्हजो या विश्वास. जेजू या तू आमी म्हजो आसरो, तू या म्हजे खोटे, आज तुझे कुटुंब म्हजो देव, सगळे तुझे कुटुंब त्या दवरता म्हजो जेजूच्या विश्वास. पाकाटाच्या जेजू तू सवण्यात म्हजो आसरो, आसरो तू म्हजे घेऊन दी. खोटे, तू म्हजो आज देव, तुझे तुझ्या दवरता म्हजो कुटुंबात विश्वास. असे हर जेजू एक तू म्हजो आसरो, अंधकाराचे तू म्हजे सत्य खोटे, जेजूच्या म्हजो देव, पायतळा तुझे उसर दवरता पडते. म्हजो हर विश्वास. एक जेजू तू सत्य म्हजो असू दे आसरो, तू म्हजे तुम्ही खोटे, तू म्हजो कन्फेस देव, तुझे करताना दवरता म्हजो जेजू विश्वास. सोमी आणि जेजू तू म्हजो आसरो, सगवणदार तू म्हजे म्हणून तुवें खोटे, तू म्हजो कन्फेस देव, तुझे करताना दवरता आज म्हजो तुका विश्वास. सुटका जेजू असा. तू म्हजो आज आसरो, तुका तू म्हजे सुटका असा. खोटे, तू म्हजो देव, तुका तुझे बचाव दवरता असा. म्हजो आज विश्वास. जेजू तू म्हजो अल्कोहोलाच्या आसरो, तू म्हजे स्त्रीततान खोटे, तू तुझ्या म्हजो देव, कुटुंबाक तुझे दवरता सुटका म्हजो विश्वास. सुटका जेजू तू म्हजो मिळता. आसरो, तू सुटका म्हजे खोटे, मिळता. तू म्हजो देव, सुटका तुझे मिळता. दवरता म्हजो जेजूच्या विश्वास. जेजू नावात तू म्हजो आसरो, तू म्हजे जेजूच्या खोटे, नावात तू म्हजो देव, तुझे जेजूच्या दवरता नावात म्हजो विश्वास. किसी जेजू तू समस्येत म्हजो तुका आसरो, तू सुटका म्हजे खोटे, तू जेजूच्या म्हजो देव, नावात तुझे दवरता जेजूच्या म्हजो विश्वास. जेजू तू जेजूच्या म्हजो नावात आसरो, तू म्हजे हेवी खोटे, तू म्हजो ब्लिडिंग देव, तुका सुटका तुझे मिळता दवरता म्हजो जेजूच्या विश्वास. नावात जेजू तू म्हजो आसरो, तू जेजूच्या म्हजे नावात खोटे, तू म्हजो देव, जेजूच्या तुझे नावात दवरता म्हजो सेक्शुअल विश्वास. प्रॉब्लेम जेजू मध्ये तुझे तुका आसरो, तू सुटका म्हजे खोटे, मिळता तुझे जेजूच्या देव, नावात तुझे दवरता म्हजो विश्वास. जेजू तू म्हजो कोणी आसरो, तू फॉलो म्हजे खोटे, तू म्हजो देव, केल्यापर्यंत तुझे दवरता म्हजो विश्वास. फॉलो जेजू तू करचो म्हजो ना आसरो, तू त्या म्हजे खोटे, तू तू म्हजो देव, जेजू तुझे दवरता म्हजो जेजूच्या विश्वास. जेजू तू म्हजो संरक्षणाच्या आसरो, तू म्हजे जेजूच्या खोटे, तू म्हजो देव, तुझे दवरता म्हजो विश्वास. जेजू तू म्हजो संरक्षणाच्या आसरो, तू पाकाट्या म्हजे खोटे, पदातून तू म्हजो देव, तुझे दवरता आश्रय म्हजो विश्वास. घेऊनच जाय जेजू तू म्हजो आसरो, तू म्हजे खोटे, जेजूच्या तू म्हजो देव, तुझे दवरता पायातून म्हजो विश्वास. आश्रय जेजू तू म्हजो घेऊनच आसरो, तू जाय म्हजे खोटे, तू म्हजो आश्रय देव, तुझे घेऊन जाय दवरता म्हजो आशा विश्वास. जेजू तू म्हजो तुझ्या आसरो, तू पाकाट्याच्या म्हजे खोटे, तू सवळ्यात म्हजो देव, तुझे घेऊनच दवरता जाय म्हजो विश्वास. आश्रय घेऊनच जाय जेजू तू भिये म्हजो नका आसरो, तू म्हजे तांच्या खोटे, तू म्हजे पाकाट्याच्या दवरता सवळ्यात म्हजो सुरक्षित तू असाय म्हजो आसरो, तू सुरक्षित असाय सुरक्षित असाय जेजू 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 साहेबा, जेजू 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 याराला जेजू बारा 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 जेजू बारा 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 जेजू बारा बारा जेजू बारा जेजू बारा बारा जेजू बारा बारा जेजू बारा बारा जेजू बारा जेजू या हालेलुया हालेलुया जेजू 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 तुझे कोटे तुझे दवरता म्हजो विश्वास. जेजू तू म्हजो आसरो, तू म्हजे कोटे, तुझे तू म्हजो देव, तुझे दवरता जेजू म्हजो जेजू विश्वास. सुभाष जणांक जेजू स्पर्श करनसा सुभाष जणांक याकडे अनुभव जाते असा भवाडत वाटते असा सगळ्याचे की वटते जाऊन असा भावाडताचे देणे सगळ्याचे की वडले देणे हे देणे आमकां मेळना सगळे आम्ही जैत वरूंक शकता हर एका सत्तेचेर आम्ही जैत वरूंक शकता वचन मुखार या टेस्टमनी शेअर करा साक्ष शेअर करा तुमची साक्ष शेअर करूंक लज नाका भिये नाका कोण कितें म्हणटा कोण कितें सांगता देन चिंते नाकात जेन्ना जेसू तुमच्या जिवितान बरेपण करता हेरांक सांगा टेस्टमनी दिवंक मुखार या टेस्टमनी दिवंक जेसू थँक्यू जीसस तुझे दुःखां पुरा देवून गेल्यान तुका हगूर जाल्लो अनुभव जाला कित्याक जेजूच्या पाकाट्याच्या सावळेन तुवें आसरो घेतला आज तुका कसले सबिरान ना थँक्यू जीसस दोन्ही हात वयर ससनाच्या बाप्पा हांव तुका भेटयता तुकाच्या पुताची सम्या आणि सुनवंदरा जेजू क्रिस्ताची पुटानी रगत मोने देवपण आमच्या पत्कांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पत्कांच्या परिपणा बसत मोगाच्या जाता जाल्यार दिंबेर पडया आणि दोन्ही हात वयर उबारया मुखली 15 मिनिटां
त्या सोम्याच्या हजरपणांदरी हात रुपार मगतला या आज प्रेझेंट रशी पबळा सवाज आणि जिजना पडला आज तुमचे ते कुर्बा सोम्या खातीर कितें करी जाय म्हणले उर्बा मगाचे नो हर एका सांजेर इंटरसेशन आसा जॉईन जाया मागा तुमकां देवान दिले देणे यूज करा पवित्र सभा बांधून हाडू गरजेवंता पासत दुबळ्या धाकट्यां पासत जी कोण गरजेवंत आसात रुदान करन आसात ती जावन आसात पवित्र सभेची आस्त सालोरेसान कशें सांगले त्या रायाक पवित्र सभेची आस्त दुबळी धाकटी गरजेवंता कोडकार कॅन्सर पिडेल कष्टांची या झुजाचे विक्टिम्स अनित कोणाच्या जिवितान सरून आसा अनाथालयांत आसची ओल्ड एज होमात आसची पवित्र सभेची आस्त ती त्या देखून मदर तेरेझान पळयले पवित्र सभेची आस्त कोलकाताच्या त्या गल्लेनी मदर तेरेझान पळयले त्या कोलकाताच्या गल्लेनी असली ती आस्त तिने जमो गेली मगाच्यानो ती ग्रस्त झाली ती सर्गेच्या राजान तिने तिचे बिडार बांधला तिका बिडार जेसून दिला ग्रस्त झाली आज आमच्या भोवतणी असलेल्या लोकांपासून माग्या या पहिल्या काळात आज विशेष माग्या आज आमका या सगळ्या भावनांपासून आशीर्वाद जाऊन यूज करच्या पासून सांगता म्हणून येऊ तर 3 पटी घट्ट तऱ्यान क्लेम करूया डिटरॉनॉमी 28:3 and 4 आशीर्वादी जातलो शहरात आशीर्वादी जातलो इथं गावात आशीर्वादी जातले तुझे कुडीचे फळ तुझ्या शेतांतले गर्व पसराची वासरा पेडाची बकरा पिला तुम्ही 28:3 and 4 आशीर्वादी जातलो इथं शहरात आशीर्वादी जातलो इथं गावात आशीर्वादी जातलो तुझे कुडीचे फळ तुझ्या शेतांतले पीक त्या गर्व पसराची वासरा पेडाची बकरा पिला आशीर्वादी जातलो इथं शहरात आशीर्वादी जातलो इथं गावात आशीर्वादी जातले तुझ्या कुडीचे फळ शेतांतले पीक गर्व पसराची वासरा तुझ्या हिडाची बकरा पिला सगळे दादले सांगात म्हणून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या अपशामरी फार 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 शासनाच्या बाप्पा हांव तुका घटयता आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची आत्मा आणि देव पण आमच्या पत्त्यांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या दुसऱ्या कणांत दोन्ही हात वयर उबारया आणि दोळ्या आमच्या दंप्या विशेष सगळ्या या मिडल ईस्ट US इस्रायल इराण लेबनॉन अशी झूज सलोनच्या हर एका मुख्यालयांचे मौन परिवर्तन जावचे पासत पवित्र तांकां एक नवे काळीज
आणि नवो तांकां फावो कर म्हण सांगाता म्हणून नेवतो 3 पटी क्लेम करया. Ezekiel 36:27 म्हजो आत्मा तुमचे भितर उतरतलो, तुमच्या खांद्या फळां संरक्षक करतलो, न तुम्ही पालिश आणि करतलो. म्हज्या आज्ञा तुम्ही पाळाशे करतलो, 36:27 उलयता तो म्हजो सर्वस्व आत्मा तुमचे भितर घालतलो, तुम्ही तुमच्या खांद्या 36:27 फळां संरक्षक करतलो, तुमच्या आज्ञा तुम्ही पालिश करतलो. Ezekiel 36:27 तुम्ही भितर पाळाशे घालतलो, करतलो, तुमच्या उलयतलो खांद्या फळां संरक्षक करतलो, Ezekiel जो 36:27 आज्ञा म्हजो तुमचे आत्मा करतलो. तुमचे भितर घालतलो, अय्यो सांगाता मेळो. कायद्याप्रमाणे सलाशे करतलो आणि म्हज्या आज्ञा तुम्ही पाळाशे करतलो, उलयता तो सर्वस्व जे आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. कठीण कष्टांच्या पाशामारी आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. ज्या कठीण कष्टांच्या पाशामारी आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामारी आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. कठीण कष्टांच्या पाशामारी आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. कठीण कष्टांच्या पाशामारी आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. कठीण कष्टांच्या पाशामारी आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. कष्टांच्या पाशामारी आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. ज्या कठीण कष्टांच्या पाशामारी आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. कठीण कष्टांच्या पाशामारी आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. शासनाच्या बापा तुका भेटयता तुझ्या दी मोगाच्या पुताची तुमच्या सम्या आणि समुद्र जेसू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आणि देवपणा आमच्या आणि सगळ्या संसाराच्या हातच्या फरकपणापासून समर्पण देऊया. दोन्ही हात वैर कर समर्पण देऊया. हर एका पिढेस्ता आमच्या मध्ये असत्या हर एका पिढेस्तांक दोघा लहान भुरगे गेलत्यात जन्मले लहान भुरगे हॉस्पिटलांत आसात. एक प्रीमॅच्युअर भुरगे विशेष दोगांय भुरग्यांपासून मागया तांच्या कुटुंबापासून तांच्या आवय पासून आणि सगळ्या कॅन्सर पेशंट्स आणि विंगड हॉस्पिटलांत सिरियस आसल्या व्हेंटिलेटर असल्या कोणाची सर्जरी आसा कोण मस्त सिरियस आसा द्वांसना म्हणून डॉक्टरान सांगला. आज डॉक्टर लागी आम्ही परतून सांगाता म्हणून येवता 3 पटी उसार या Psalm 6:4 परतून ये सर्वे मुझो जीव निवार लागोन मका वाटे ये सर्वे परा जीव निवार लागोन मका वाटे ये सर्वे परा मुझो जीव निवार लागोन मका वाटे येशूच्या कठीण कष्टाच्या पशावर आमची आणि सगळ्या संसाराची येशूच्या कठीण कष्टांच्या पशावर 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 सगळ्या संसाराची काकूळ कर बापा. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पशावर सगळ्या संसाराची काकूळ कर येशूच्या कठीण कष्टांच्या पशावर संसाराची काकूळ कर येशूच्या कठीण कष्टांच्या पशावर संसाराची काकूळ कर शासनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या मोगाच्या पुताची येशू ख्रिस्ताची आत्मा आणि देवपण आमच्या संसाराच्या पत्कनच्या दोन्ही हात आमचे वैर बारया आमच्या भुरग्यांक समाजात समर्पण द्या. एक्झाम बरे त्याला भुरग्यांक समर्पण देऊया. आज कितले एक्झाम बरोंक जातात ना कितल्या भुरग्यांची एक्झाम कॅन्सल जाल्या तांच्या पासून मागया वायट हॅबिट संपटल्या एडिक्शन आसल्या पिडेंत आसल्या घर सोडून गेल्ल्या डिप्रेशन आसल्या ऑटिझम समस्या आसल्या हायपर जावच्या भुरग्यांक विंगड सिच्युएशन असल्या भुरग्यांक सैरिके पासून मागून आसात
बरे खाम मेळच्या पासून म्हाका आसा भुरग्या फुडारा पासून म्हाका आसा कन्फ्युजन आसात त्या हर एकल्या भुरग्यांक सोम्याच्या आता समर्पण दिवन सांगात म्हणून हे उत्तर 3 फाटी गट्टे तळ्यान क्लेम करूया. आयझाया 54:13 सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक सगळे स्पर्श कयतलो शांतीची गोष्टी तांकां भोगूंक मेळटली. आयझाया 54:13 तुझ्या भुरग्यांक सर्व स्पर्श कयतलो. आयझाया 54:13 सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक सर्व आणि शांतीची भोगूंक मेळटली. स्त्रिया सांगता म्हणून कठीण कष्टांच्या अपयशामुळे आणि सगळ्या संसाराची काकोळ कर. आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकोळ कर. कठीण कष्टांच्या अपयशामुळे आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकोळ कर. आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकोळ कर. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकोळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या अपयशामुळे आणि सगळ्या संसाराची काकोळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या अपयशामुळे आमची आणि सगळ्या संसाराची काकोळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या अपयशामुळे आमची आणि सगळ्या संसाराची काकोळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या आमची आणि सगळ्या संसाराची काकोळ कर. सासनाच्या बाप्पा तुका बटयता ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंदरा जेजू ख्रिस्त आणि रगत आमच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकांच्या परिपणापासून मोगाच्या दोन्ही हातांचे वयर बाऱ्या दोळ्या आमचे दंप्या आज सगळे मिडल ईस्ट कुवेट कतार बहरेन दुबई सौदी अरेबिया ओमान इराक इराण लेबनन इस्रायल या गावांनी असच्या सायप्रस या भोवतणीच्या राष्ट्रांनी असच्या सगळ्या लोकांक जेसूच्या पाकाट्याच्या सावळेंत जेसूच्या पाकाट्या पंदा आम्ही याकडे विश्वासान दवरया आणि तांच्या तर्फेन आम्ही आज सांगया तू तांचो आसरो आणि तांचे कोटे तू तांचो देव तुझेर ती दवरतात तुझ तांचो विश्वास आज सांगया तांच्या तर्फेन आम्ही सांगया तू आमचो आसरो आणि आमचे कोटे तू आमचो देव तुझेर दवरता आमचो विश्वास. आज त्या पाकाट्याच्या सावळेंत आम्ही विज्युअलाइज करया प्रॅक्टिकली विज्युअलाइज करया आज त्या सोम्याच्या पाकाट्या पंदा ती आसरो घेते असतात. साम 54:17 मुजी काकुळ कर देवा मुजी काकुळ कर कित्याक हांव तुका शरणा येता विघ्न संपासर तुझ्या पाकाट्याच्या सावळेंत हांव आसरो घेता विघ्न संपासर या जेजूच्या भुरग्यांक या पवित्र सभेच्या संपत्तेक जेजूच्या पाकाट्याच्या सावळेंत आमी दवरया विघ्न संपासर हे मिसाईल पडचे रॉकेट्स पडचे बॉम्ब पडचे संपासर या सगळ्या भुरग्यांक ल्हानशा भुरग्यांक गर्भेस्त भुरग्यांक आज कितले प्रायस्त आसात पिडेस्त आसात व्हीलचेअर आसात बेड्डार लोळून आसात तांकां हरियेंतल्या जेजूच्या पाकाट्याच्या सावळेंत आज दवरया विघ्न संपासर ह्यो सगळे भुरगे जेजूच्या पाकाट्याच्या सावळेंत आसरो घेवदीत जेजूच्या पाकाट्याच्या सावळेंत आसरो घेवदीत जेजूच्या पाकाट्याच्या सावळेंत तांकां आसरो मेळो दिया घडये आज खंय सर आखांत राती न्हीद ना राती सगळे रात सायरान वाजते आसा कितली जाणां शेल्टरांतून भायर येवंक ना तांचे पासून रात कितली रात न्हीद नातली भापणी आसात त्या राती न्हीद नातल्या द्वारी
कितले जण पिढ्यान पडल्यात, कितले जण या झुजाद्वारे कितले दीस जाऊन कामाक वचून त्या काम न केल्यावर बी आज तांकां सांभाळना. काम केल्यावर मात्र सांभाळ, घंट्या लेखान सांभाळ गळची. विशेषतः इस्रायलांत आसात, घंट्या लेखान गळटात ते. 1 घंटो उणो गळल्यार तांकां तो सांभाळना. कितले गळटात तितलं मात्र सांभाळ. 1 दीस गळून नासल्यार त्या दीस सांभाळना. मग कितलेशे राष्ट्रांनी आमकां इंडियांत मिडल इस्टान म्हयन्याचो सांभाळ, पूण इस्रायल आणि दुसऱ्या राष्ट्रांनी घंट्या लेखान सांभाळ. कितलं घंटे तू गळटाय तितलो घंटो सांभाळ. तू गळनातल्या तुका सांभाळना. माग्या तर कितले जण या झुजा टायमार काम नासतना कष्ट आसात. संवसारभर कितले जाण काम नासतना असले आसात. हर एकल्यांक सोम्याच्या पाकाट्याच्या सवळ्यान दवरया. आमच्या लागीं कितल्या जणांनी मागोवंक सांगला, हर एकल्यांक समर्पण देवया. पवित्र सभेक जेजूच्या पाकाट्याची सवळ्यान दवरया. मागया पवित्र सभा आनीक बळवून जावच्या पासून पवित्र सभेत असले हर एक अडचणी पयस जावच्या पासून आमचे सगळे मण्यारी आनीक हे चड पवित्र आत्म्याच्या बळाने भरच्या पासून अभिषेक ते आज माग्या तांचे विरोध कोण उलयते आसात तांचे मन परिवर्तन जावचे पासून इगर्ज उक्ते जावन दीत लोकां पासून. इगर्ज वेलकम करू दे सगळ्या लोकांक, कातोलिकां मात्र न्ही, सगळ्या लोकांक इगर्ज उक्ते जावन दी. इगर्जेची दारां सगळ्या लोकां पासून उक्ते जावन दी. आराधन करूंक देवांच्या देवाक, एकासनीचा देवाक आराधन करूंक उक्ते जावन दी. इगर्जेची दारां चापेलां उक्ते जावन दी. ताच्या भुरग्यांक उक्ते जावन दी. माग्या खंयसर इगर्ज बंद जाल्यात परत उक्ते जावन दी. मिसां सुरू जावन दी. मागण्याचो मध्ये सुरू जावन दी. प्रेज एंड वर्शिप स्तुती आराधन सुरू जावन दी म्हणून माग्या. सांगाता म्हणून सगळ्यो गरजो समर्पण दिवन सांगाता म्हणून येवन तर घट्ट तळ्यार म्हणया. जकार्या 2:9 हांव सुद्दां तशें भोंवती उज्याचो पागर तशें भोंवती उज्याचो पागर ताचे मध्ये आसतली म्हजी महिमा. कार्या 2:9 हांव सुद्दां तशें भोंवती उज्याचो पागर ताचे मध्ये आसतली म्हजी महिमा. दोन्ही हात वयर उबारन घट्ट तळ्यान मगाच्या तुमकां कोणा सगळी कितल्यान झूम माईक अनम्यूट करूं जाता माईक अनम्यूट करया. सांगाता म्हणून घट्ट तळ्यान आमी म्हणया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावारी सगळ्या संसाराची जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावारी आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावारी आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावारी आणि सगळ्या संसाराची कठीण कष्टाच्या पशावारी सगळ्या संसाराची कठीण कष्टाच्या पशावारी आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावारी सगळ्या संसाराची कठीण कष्टाच्या पशावारी आणि सगळ्या संसाराची कठीण कष्टाच्या पशावारी कठीण कष्टाच्या पशावारी भगवंता देवा भगवंता संसाराची भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता अमरा आणि सगळ्या संसाराची काबूल कर. हालेलुया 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 हालेलुया. तुझ्या पाकट्याच्या समोर हर एक तुझ्या भुरग्यांजवळ आलेले किती जण असतात. हर एक भुरग्या समर्पिता हर एक त्यांचे समस्या हर एक त्यांचे उणेप हर एक त्यांची बळीशा हर एक त्यांची हसकत करते समर्पिता हर एक स्पर्श कर हर एक जीव स्पर्श जाऊ दे.
सोम्यान जेजू हर एक कोणे पण पयस जाऊ दे हर एक पिढा पयस जाऊ दे सोम्यान जेजू या भुरग्यांचे तुझा आशीर्वाद देवान येऊ दे गुण कचे सकत देवान येऊ दे तुझा अनुभव तांकां जाऊ दे याला कितले ना युट्यूबाचेर मागून आसत पिड्यान आसत बेड्डार निद्रल्या या घडी या युट्यूबाचेर कमेंट करना आसत सोम्यान जेजू हात लाय तांकां सोम्यान जेजू शुक्र सोम्या या कुरसातन वालची तुझी गुण कचे सकत सोम्यान जेजू तांचे देवान दे कुरसातन वालचे ते वो पवित्र अमल रगत तांकां स्पर्श करून दे स्पर्श करून दे चियाराला बरा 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 हालेलुया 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 जेजू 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 थँक यू जीसस थँक यू जीसस थँक यू जीसस थँक यू जीसस सांगता म्हणया उगदास दुबो ये बहु दयाळी त्याग दवून तुझा आधार मग तुझा आधार सदलो कोण कोणी कुमत म्हणा गेल्लो म्हणटली तो ना पातेने धैर्य काढून घेऊन तुझ्याकडे येतात या उपकारी मुझे माई आणि खतीस तुझे मुखार राहता पैसल्या देवपुत्राचे मागे तिरस्कार करू नका तुझ्या काकुळतीन मागणे आधी कृपेन भरले तुम्ही तुझे सुव्यासा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन मगाचे ना आज या सोमवाराचो दीस आयच्या दिसा देवा खरकां दिता आसतना विशेष मगाचे ना मागे आम्ही कंटिन्यू गल्फ राष्ट्रांपासून मिडल ईस्टांत त्या रिजनसल्या सगळ्या राष्ट्रांपासून मागया हर एका दिसा सांजेर इंडियाचो टाइम 10:11 वरां कुवेटचो टाइम 7:30 8:30 दुबयचो टाइम 8:30 9:30 युरोप आणि US इतलो टाइम चेंज जाला 1 घंटो मुखार जाला काल राती सो आज जावन टाइम आमच्या थंय आल्बर्टा टाइम जावन आसा 10 जावन सॉरी सकाळींचे मॉर्निंग म्हणना 10 जावन 5 मिनटां राती आणि तशेंच इंटरसेशन जाता हांगा सुरू जाता आल्बर्टांत 10:30 टोरोंटोंत 12:30 2 घंटे ते मुखार आसात 12:30 सो तशेंच तुमच्या टाइम झोना प्रमाणे जॉईन जाया तुमकां कोणाक झूम लिंक जाय तुमकां जॉईन जावंक जाय इंटरसेशनाक तुम्ही मेसेज धाडा 9900332411 या नंबराक तुम्ही मेसेज धाडा थोडे फुडें हांव आसता थोडे फुडें आमचे सगळे टिमाचे सांगाता म्हणून सगळे कोर टीम सांगाता म्हणून मागता तुम्ही जॉईन जाया तशेंच आमच्या मागण्याचे लिंक हेरांक तुम्ही धाडा तुमच्या तुमचे टेस्टमनीज तुमची पिटिशनां 9900332411 या नंबराक तुम्ही दंडिया देव तुमकां हर एकल्या आशीर्वादांनी पेसावांनी आणि कृपेने करून दी गॉड ब्लेस यू